पहिला श्लोक पहिला शिकेला पहिला श्लोक लिहिण्यात क्लैब्यं मास्मदमः पार्थ ओपन द पेज क्लैब्यं मास्मदमः पार्थ ओके नैतत्त्वय्युपपद्यते नैतत्त्वय्युपपद्यते क्षुद्रं हृदय दौर्बल्यं क्षुद्रं हृदय दौर्बल्यं त्यक्तोत्तिष्ठ परन्तप तुमचे पुस्तक है पेपर घ्यायला पढ़ने का पेपर रखो हाँ देखिए दोला है घरी दोन तुम्ही जायला मित्रांना आता त्यांना काय तर उद्या बघायला लागते हो दुसरं होतं हो दुसरं आम्हाला आणि पाणी पेपर आढळ ना तुम्ही सांगितलं डेली पेपर आढळ म्हणून आता म्हणा त्या आणि पेपर असं पाहिजे पडून दे हांगा हांगा हे पळयता दुसरा श्लोक मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्णसुखदुःखदाः शीतोष्णसुखदुःखदाः काय आगमापायिनो नित्याः तां स्थितिक्षस्व भारत चांदे आपले आठ नऊ चांदे म्हणून बोलण्याचे ये चांदे इधर आ जाए हमें बैठ चांदे बोलूँगा तो देखना चाहिए तुम्हारा सरनेम चांदे है ना तो बटवा से नहीं बटवा तो किसना बटवायचं आहे तो बस एक स्टेप बटवायचं लहानाचा त्याने पुढे बसलं पाहिजे ना हळदी लहानाचा त्याने पुढे बसलं त्याने बटवायचं दिसपाना ग्रुप कोणचा The group control. What is the group say? Maybe you can know. Okay. Next, number 3. Yuktahara viharasya. Yuktahara विहारस्य युक्तचेष्टस्य कर्मसु युक्तचेष्टस्य कर्मसु युक्तस्वप्नावबोधस्य युक्तस्वप्नावबोधस्य योगो भवति दुःखः असंशयं महाबाहो मनो दुर्निग्रहं चलम् मनो दुर्निग्रहं चलम् अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येण च
गृह्यते अनन्याश्चिन्तयन्तो माम् चिन्तयन्तो माम् अनन्याश्चिन्तयन्तो माम् ये जनाः पर्युपासते ये जनाः पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम् योगक्षेमं वहाम्यहम्. त्या श्लोकाचा तुमका सांगितला नाही हां. तर या श्लोकात सांगितलं असा 5व्या श्लोकात की जय खंय म्हणजे प्रेम करतात म्हणजे प्रेमी भक्त जे असतात पयली ते निष्काम भावने म्हणजे कांयच अपेक्षा दवरनासतना म्हणजे भजन करतात म्हणजे स्मरण करतात म्हणजे भक्ती करतात तेषां नित्याभियुक्तानां अशा जे नित्य म्हणजे चिंतन करतात म्हणजे कोणाचे देव म्हणटा आपले जे म्हणजे चिंतन करतात योगक्षेमं वहाम्यहम् त्यांचा योग आणि क्षेम याचे वहन हांव करता म्हणजे योग आणि क्षेम याचे पुरवठो हांव ते करतात. तर योग म्हळ्यार अर्थ कितें कोणाक खबर आसा योग हेजे कितलेशे अर्थ आसात न्ही तुम्ही योगासन प्राणायाम बी करतात ते एक योग आसा आनी एक योग म्हणजे कितें जी तुमकां वस्तू जाय ती वस्तू तुमचे कडेन पावोवप हें देवाचें काम आसता. हां तुम्ही जर देवाचें सतत चिंतन केलें सतत भजन केलें प्रेमान भजन केलें जाल्यार तुमकां जी वस्तू जाय ती देव हाडून दिता काय खंयचे ना खंयच्या रुपान देव तुमकां हाडून दिता वस्तू आनी वस्तू हाडून दिली म्हणून जालें ना त्या वस्तूचें रक्षणूय करता ते. हां समजा तुमकां एक गाडी जाय आशिल्ली फॉर एग्जाम्पल ओके तुम्ही खूब भक्ती करता आनी तुमकां त्या देवाची सेवा करपाक गाडयेची गरज जाय अशें दिसता जाल्यार देव कितें करता कशी तरी वेवस्था करता आनी तुमकां गाडी घेवपाक पयशे येता किंवा गाडी कोण तरी दिता हाडून तरी गिफ्ट करता कितें तरी जाता पण यू गेट वॉट एवर यू वॉन्ट ओके आनी ते गाडयेची रक्षा करपूय न्ही एक्सिडेंट जाला आनी गाडी खराब जाली जाल्यार वॉट इज यूज बट गॉड ऑल्सो टेक्स केअर ऑफ वॉट एवर गिफ्ट ही इज गिवन यू ते गाडयेची काळजी तो देव घेता ओके. सो योग म्हणजे नाशिल्ली वस्तू दिता क्षेम म्हळ्यार दिल्ल्या वस्तूचें रक्षण करता ते ते बरें न्ही पूण त्या खातीर कितें करपाक जाय देवाचें एकाग्र चित्तान स्मरण करपाक जाय आनी कोणाचेंच न्ही तूं देवाची याद करपाची रात दीस जर देवाचें स्मरण करता कांय अपेक्षा दवरनासतना म्हाका मोबायल जाय म्हणून हांव देवाचें स्मरण करता अशें न्ही रॉंग म्हाका फक्त देव तूं जाय तुजें स्मरण करपाक आवडटा म्हणून हांव तुजें स्मरण करता अशा भावनेन तो देवाचें स्मरण करता तेजी सगळे गरजो देव पुरयता आनी तेजी सगळ्या गरजांचें पुरयल्या गरजांचें रक्षणूय करता ओके. तातूंत एक स्टोरी सांगता एक मरे गंगाच्या काठाचेर गंगा खंय व्हांवता कोण सांगतलो खंय व्हांवता गंगा आनी खंय वता ती कोणें पळयल्या गंगा प्रत्यक्ष तुमचे पयलीं खंय पळयल्या काय नाशिकान गंगा ना नाशिकान खंयची नदी आसा कोण म्हणटा हां म्हाको खंय जाता खंयच्या राज्यान जाता गंगा खंयच्या इथे व्हांवता खंयच्या राज्यान व्हांवता कोणाक खबर ना उत्तरांचल खंयच्यान व्हांवता उत्तरांचल गंगोत्री गोमुख हे खंय पावता खंयच्यान येता उत्तराखंड जे उत्तरांचल म्हणटा तें आनी UK
उत्तराखंड आणि त्यांच्यानी हांव उत्तर प्रदेशान येतात. उत्तर प्रदेशान मागीर वेस्ट बेंगॉला जाताली आनी बे ऑफ बेंगॉलान मर्ज जाता गंगा सागर म्हणटा तें. अशें सगळे कडेन ट्रॅवल जाता गंगा. तर अशी म्हणटालो हांव तो देवाचें नित्य स्मरण करता आनी काय अपेक्षा दवरनासतना भक्ती करता. तेजी कितेंय गरज आसा न्ही जाल्यार देव ताका पुरयतालो. तर एकदां ते गंगेच्या काठाचेर म्हणजे वाराणसीत एक साधू रावतालो. साधू कोण रावतालो थंय? साधू रावतालो. आनी तो साधू तो सदांच राम नाम घेवप केलो. राम श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय जय राम. काम करता आसतना राम नामाचें नांव घेवप. श्रीराम जय राम जय जय राम श्रीराम जय राम जय. खाते भी राम कहो पीते भी राम कहो सोते भी राम कहो राम राम राम. उठते भी राम कहो गिरते भी राम कहो अरे मरते भी राम कहो राम राम राम. प्रत्येक गोष्टीत राम राम राम. ताका रामाचेर खूब विश्वास आशिल्लो. म्हणजे म्हजो राम सगळ्यांत शक्तिमान आसा, शक्तिशाली आसा, म्हजी काळजी घेता. आनी ताका एक गोश्ट अजून आवडटाली. कितें सांगू गोंया सगळ्या गरीब लोकांची सेवा करप, तांचे कडेन ना पळय तांकां दिवप. आनी तो सदांच अन्नदान करतालो. कसलें दान करतालो रे? अन्नदान म्हणजे कितें? जेवण दिवप लोकांक खावपाक. दनपार जाली तांकां शीत, रोस, पापड, लोणचें, भाजी, चपाती, रोटी हें सगळें तांकां जेवण तयार करून दवरतालो गरीब लोकांक. गरीब लोक थंय येताले. हो स्वामी म्हणटाले फुकट जेवण दिता आमकां सगळ्यांक. सगळे गरीब लोक येताले आनी ते जेवताले आनी वताले. अशें तरेन सगळ्यांक प्रेमान वाडटालो. अशें न्ही हें खा हें रांदता न्ही आवो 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 लावो ही खाओ और दोनों क्या सब्जी और दोनों एक दो रोटी और खाओ. घरान आपले मनीस आमकां खावयता पळय आई बाबा खावयता तसो सगळ्यांक लोकांक खावयतालो. कसो तें सकल आनी खावयतालो. आतां त्या खातीर तो स्वामी खूब प्रसिद्ध जालो. सगळे लोक वचपाक लागले हांगा एक स्वामीजी रावता आनी तो सगळ्यांक जेवण दिता फुकट आनी प्रेमान दिता. आतां जेवण दिवपाक जाल्यार खंयच्यान हाडटलो पयशे? जेवण जाय दिवपाक जाल्यार शीत हाडचें पडटा जाल्यार तांदूळ हाडचे पडटा भायल्यान, दाळ हाडची पडटा, भाजी हाडची पडटा सब्जी मंडींतल्यान. हें सगळें सामान लागतालें ताका. ते खंयच्यान हाडटलो? ते दुकानाचेर वतालो, किराणा दुकान, जनरल स्टोर. थंयच्यान सगळें सामान घेतालो आनी तेच मागीर रांदतालो आनी लोकांक वाडटालो. अशें करून लोकां कडेन म्हणजे फेमस जालो तो खूब. कित्याक की लोकांनी म्हणलें की अरे हांगा गेले जाल्यार कोण उपाशी वचना. ह्या स्वामीच्या सामच्या घरांत गेले न्ही, आश्रमांत गेले जाल्यार कोण उपाशी परत वचना. सगळ्यांक कितें ना कितें खावपाक दिता आसत. म्हणून लोक सामके भूक लागता तेजे कडेन वचप, दनपारच्या तेजे कडेन वचप जेवपा खातीर. ही बिकेम व्हेरी फेमस. खूब लोक येवपाक लागले जेवपाक. आतां एक दीस जालें सगळें रेशन सोंपलें म्हणून त्या जनरल स्टोरान परत गेलो तो. तेणी सांगलें की पात्रांव आमचें सगळें जेवण सगळें धान्य सोंपलेलें आसा. दाळ सोंपल्या, तांदूळ सोंपल्या, साकर सोंपल्या, कितें आतां आटा सोंपला. म्हाका मातसो हो आटा दी, म्हाका जेवण वाडपाक जाय. आज जेवण वाडपाक कांयच ना. आतां जनरल स्टोर्स वाल्याचो मालक आशिल्लो ताणें कितें म्हणलें, तुमी म्हणपाक लागले इतले दीस म्हणपाक लागले आमचे कडेन म्हगेले उदार खात्यान घेतला. पयशे दिनासतना तुमी सामान घाला. आतां तुमकां जर आनी जर सामान जाय जाल्यार म्हणपाक लागले फाल्यां पर्यंत तरी तुमी म्हाका सगळे पयशे कित्याक फेडा. यू पे माय अमावंट. नाजाल्यार तुमकां म्हाका तुमची सेवा करपाक म्हाका आनंद जाता. पूण जर म्हाका जर पयशे दिनात म्हणजे सामानाचे जाल्यार म्हाका कशें हाडून दुसरें सामान. सो म्हणजे फाल्यां पर्यंत पयशे पे करा, मागीर कंटिन्यू करपाक मेळटलें म्हाका तुमची सेवा करपाक. ताणें म्हणलें बरें आसा. कितले जाले तुजे पयशे काय विचारलें. ताणें म्हणलें 3000 रुपया जाल्यार म्हाका आतां पयलींचे बील. म्हणजे केन्ना खूब वर्सां पयलींची गोश्ट. केन्नाचे 30,000, 3,000 म्हणल्यार आतांचे 20,000. सो इतलें बील जालें तेजें. ताणें म्हणलें 3,000 जाले बरें. म्हगेलो राम म्हणपाक लागलो, म्हगेलो श्रीराम समर्थ आसा, म्हगेलो श्रीराम तुगेलें बील पे करतलो. अशें म्हणलें. अच्छा आतां कोणें सामान्य मनशाक दिसतलें न्ही श्रीराम पे करतलो हो इतले कॉन्फिडन्स कसो काय म्हणून.
पे करतलो हांव वगैरे अशें म्हणलें जाणा. बाकीच्यांक दिसता आशिल्लें की हो बेश्टो सांगता खोटी, खंयच्यान श्रीराम येता आनी दिसलो. पण ताका श्रद्धा आशिल्ली आनी तो सामान घेतलो त्या दिसा पुरतो सामान घेतलो आनी गेलो. ताणें दनपारचो टायम जालो, जेवण बिवण रांदलें बरें करून आनी इतल्यान त्या दिसा कितें जालें काय एक ते वाराणसी म्हणजे तीर्थक्षेत्र ते काशी विश्वनाथ मंदिर खूब लोक येतात थंय यात्री येतात. थंय एकटो मनीस ते तेजे दारान आयलो. तो म्हणपाक लागलो म्हाका म्हगेलो बापूय म्हणपाक भायर पडला कांय दिसा पयलीं. म्हाज्या बापायच्या नांवान म्हणपाक लागलो म्हाका अन्नदान करपाक जाय, जेवण दिवपाक जाय. हय म्हणलें. आनी तुमी कितें करा, हांव तुमकां हे पयशे दिता आनी एक पाकीट दिलें, ह्या पयशांचें तुमी लोकांक जेवण करून वाडात. ताणें बरें म्हणलें, देव बरें करूं. ओके. आनी ते पयशा पाकीट धरून तो गेलो आनी जेन्ना ताणें पाकीट उगडलें त्या पाकिटान कितले पयशे आशिल्ले कोण सांगतलो? 3,000 एक्झॅक्टली. कितले? 3,000. ताका कितली गरज आशिल्ली? 3,000ची गरज आशिल्ली आनी सारकी 3,000 तुजी वेवस्था जाली पळय न्ही, ती बरी न्ही. ते मनांत तोंडांतल्यान भितर आयलें आनी देवान तें भितर पूर्ण केलें न्ही. सो तो देवाचें स्मरण करता नित्य आनी तो देवाची सेवा करता, कांय अपेक्षा दवरनासतना. तुजे सगळे गरजो कोण पुरयताले? कोण पुरयता? देव स्वता तेजे सगळे गरजो पुरयता, रिक्वायरमेंट्स पुरयता. असो आमकां विश्वास आसपाक जाय देवाचेर आनी देवाच्या नांवाचेर. म्हणून त्या खातीर आमी कितें करप, तेंणी सांगलां अनन्याश्चिंतयन्तो माम. अनन्य म्हणजे कितें? दुसऱ्या कोणाचेच न करता फक्त म्हजें एक फक्त एक म्हजे खातीर मेरे तो गिरधर गोपाल दुसरो कोळी हेजें कोण म्हणटालो? मीराबाई म्हणटाली न्ही. फक्त कृष्ण म्हणजे कृष्णच केलो आनी कोण तें लागनाशिल्लो. सो अशें राम म्हणजे फक्त राम, म्हणजे राम म्हजी काळजी घेता. आम्ही काय कोणाचे खातो रे, तो राम आम्हाला देतो रे, असे कोण म्हणटाले? समर्थ रामदास स्वामी म्हणटाले. म्हणजे इतके कॉन्फिडन्स आशिल्लो की म्हणजे राम म्हाका जाय तो गरजेची दिता. ओके. तर अशें फक्त रामाचेर चिंतन करता, फक्त राम एके राम आनी खंयचें न्ही, बाकीच्या जगाचें न्ही. तेजी सगळी इच्छा देव पूर्ण करता आनी तेजें रक्षणय करता. तशेंच एक संत आशिल्ले खंय मरे, ते एकदां खंय गेले, एक दोंगराचेर गेले. ते पापा रामदास म्हणटा ते सगळ्याक भोंवताले खंय, भारतभर भोंवप कडेन. अशें चलत जाल्यार चलत, ट्रेन जाल्यार ट्रेन. तेंचे काय पयशे बी कांय आसनाशिल्ले. खंयची ट्रेन दिसली ट्रेनीन बसले, गेले खंय तीर्थक्षेत्रान. ओके. मागीर दुसऱ्या गांवांतल्यान एक गांवांतल्यान दुसऱ्या गांवांत कांय दीस रावले, तेंच्यान दुसऱ्या गांवांत गेले. देवाचें नांव घेताले फक्त राम राम. ओम श्रीराम जय राम जय जय राम, ओम श्रीराम जय राम जय जय राम. अशें तरेन रामाचें नांव घेवप फक्त. तर आतां एकदां हे एक गांवांत पावले आनी म्हणपाक साधना करता हांव बसून आनी लोकांच्या मदीं रावन साधना करचे पेक्षा खंय तरी दोंगरार वचून गुफेंत बसून साधना केली बरी म्हणून सांगलें. आनी ते गेले आनी दोंगराचेर एक गुफा आशिल्ली. गुफा म्हळ्यार बरो मरे केव. ते केवान बसून ते आपले श्रीराम जय राम जय जय राम, श्रीराम जय राम जय जय राम म्हणा तुमी. ओम श्रीराम जय राम जय जय राम, ओम श्रीराम जय राम जय जय, ओम श्रीराम जय राम जय जय राम, ओम श्रीराम जय राम जय जय राम, ओम श्रीराम जय राम जय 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 राम जय जय राम. मोठ्या ओम श्रीराम जय राम जय जय राम, ओम श्रीराम जय राम जय जय राम, ओम श्रीराम जय राम जय जय राम, ओम श्रीराम जय राम जय जय राम. अशें तरेन एकूच काम तेजें कितें काम? ओम श्रीराम जय राम जय जय राम हे जप करत रावताले ते. तर गुफेंत बसून जेवण जप करपाक लागले. आतां गुफेंत बसले आनी खावपाक कोण दितलो रे? पिवपाक कोण दितलो? पूण देवाक आपल्या भक्ताची काळजी आसता न्ही. तर थंय एकटो काय मेंढरे चलोवपाक येतालो. मेंढरे कोंकणी करता सांग मरे. कोंकणी कशी आवाज काडटा रे तूं सांग रे. आवाज काडटा मेंढरे. तर तो मेंढरो पालो
थंयसर एक साधू बाबा बसला थंय आनी जप करता ओम श्रीराम जय राम जय जय राम. ताका म्हणलें हे साधू बाबा कोण खावपाक दितलो म्हूण ताणें कितें केलें ताणें ते मेंढराचे ते बोकडेचें दूद काडलें आनी ताका पिवपाक दिलें. म्हणपाक जाय तुमकां दूद पिवपाक एक अशें कंटेनर जो आसा न्ही तो ताणें दूद काडून तेंकां ते स्वामीजीक दूद पिवपाक दिलें तें दवरलें आनी तो गेलो. हां अशें तो डेली ताका दुदाची वेवस्था करतालो म्हळ्यार कितें तरी पोटाक मेळटालें. आतां कांय दिसांनी कांय लोकांक कळ्ळें की हांगा कोण तरी एक संत बसता आनी जप करता तपश्चर्या करता म्हणून थंय लोक हळू हळू थंय तेजे ते गुफे कडेन येवपाक लागले. हां तेजे सत्संगा खातीर तेजे नमस्कार करपाक आनी तांकां कांय जाणी तांकां जेवण दिवपाक लागले. हां ब्रेकफास्ट लंच डिनर किरायची वेवस्था लोकांनी केली. पण म्हळ्यार साधू बाबा सगळं जमण्यान दिता तांकां आमी एक खाट दवया म्हणून न्हिदपा खातीर. पण तरी एक चारपाई हाडली चारपाई. काल आमी गेल्ले पळय ते एडवेंचर करता तेन्ना एक चारपाई आशिल्ली ती झाडां पोंदाक पळयली तुमी एडवेंचर करून तशी चारपाई म्हणटात तेका फक्त 4 पांय आसतात तेका आनी कांय ना. मदीं कपडो भितर बांदिल्लो आसता अशें दुबयो घऱ्यो तो न्हिदप ते चारपाईची वेवस्था जाली. कोणें म्हणलें तांकां आतां म्हणपाक हांगा जेवण रांदपाक बी जाय जाल्यार कितें तरी स्टोव बी हाडून दवरया. स्टोवाची वेवस्था केली. म्हणल्यार हाका न्हावपाक उदक बी जाय जाल्यार ताका बकेट जाय पडटलें बकेट हाडून दिलें. तांकां न्हिदपाक आनी चादर जाय पडटली थंडी दिसांनी कंबळ जाय पडटलें कंबळ हाडून दिली उशें हाडून दिलें. सो ते ल्हानशे गुफेन खूब सामान तयार जालें. हें कोणाच्या कृपेन मेळ्ळें ताका आतां आनी तो रात दीस रामाचें नांव घेतालो ओम श्रीराम जय राम जय जय. आतां एक दीस कितें जालें कांय चोराकूय कळ्ळें जाल्यार कपड्यान भरपूर सामान आसा म्हणे बसून म्हूण ते चोर आयले सगळें सामान गुटलान घेवन गेले. आनी कांय म्हणलें नाका घेवन वता सगळें सामान घेवन गेले. दुसरे दिसा सकाळ फुडें लोक आयले परत भक्त लोक परत आयले. हे स्वामीजी आमचें सामान तुमची खाट खंय गेली हांवें दिल्ली ती खाट खंय एकटो म्हणपाक हांवें दिल्लो स्टोव खंय गेलो एकटो म्हणपाक हांवें दिल्लो कुकर खंय गेलो हांवें दिल्ली चादर खंय गेली. ताणें म्हणलें रामान दिलें आनी रामान व्हेलें. कोणें दिलें रामान दिलें आनी कोणें व्हेलें गो रामानूच व्हेलें. आनी दिवपी सुद्दां कोण रे राम आनी व्हरपी सुद्दां रामूच. तो मनीस कोणाक पळयतली करतालो सगळ्यां भितर कोण पळयतालो जो दिता पळय न्ही दानी मनीस थंयसरूय राम आसा चोरून व्हरता थंयसरूय भितर सुद्दां कोण आसा रामूच आसा. हां तशें दिली भावान. सो म्हणून हांवें म्हणलां की तो फक्त देवाचें स्मरण करता भक्ती भावान ती सगळ्यो गरजो देव